सुरवातेक आमी गीत घेवया A31 सर्वेस्परा एकल्याच देवा. Sorrispora ekल्याच देवा, zasna no matuka. Sorrispora ekल्याच देवा, zasna no matuka. Tu volto, tu podveda, tu cimo ima, somiak fanta. Tu volto, tu podveda, tu cimo ima, somiak fanta. Sorrispora ekल्याच देवा, zasna no matuka. Sorrispora ekल्याच देवा, zasna no matuka. Bapaची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुमयांची जो क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू. तुमचे सोबी आसू. मोगाच्या बावडीनो, आज पवित्र सभा बागयुंत जुआंचो जुल्म समरमता. The Nativity of Saint John the Baptist. आमकां गोंयकारांक सांज जुआ म्हणल्यार कसलो उगडास येता तो सांगपाची गरज. मोजा करप, बांयत उडकी मारप, आंगात आच्या दारान भोंवप, वजें घेवंक, and to enjoy the day in the name of St. John the Baptist. आनी हांवें पळयलां फाटल्या वर्सांनी जे मनीस हो सगलो नाच कोत्ता ते सकाळच्या मिसाक पासून येना. पूण असली मौजा मारूंक दे आर इन द फ्रंट लायन. ही किरीत भाशेन हे पिढी वरवीं ह्या वर्सा तरी आमी घरान आसा. हांव सजमाता सगळे आमचे भाव भयणां जीं बरीं मौजा कोत्तालीं, बरे भाशेन मिसान वांटो घेतली. आनी बागयुंत जॉन बातिस्ताचें जिवीत कसलें जालें ताचे वयर नियाडून ताचे सारकें आमचें जिवीत करून आमी क्रिस्ताक मानवता तसलीं मनशां जावंक पावतलीं. हें देणें ह्या बागयुंताक फुडें घालून आमी कोतकोत्यान जणेकल्याक मागुया. आनी जायतीं फावटीं फाटल्या वर्सांनी हो समारंभ फकत बायलो दबास जो आमी केला. ह्या बागयुंताचें जिवीत ओडकूंक, ताची नियाड करूंक आमी भर घेवंक ना. ही आमची असक्ताय उडकून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सरपय देवाक आनी तुमकां बावडीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनाची तुमचोडाव चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत इश्वरांत मुखार मरीक सगळे देवतान मुक्तांक आनी तुमकां बावडीनो म्हणजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पयलीं देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासरीच्या जिविताक पावूं. आमेन. Cristo
Somyakakutko, somyakakutko, kakutko. कुशल kain debak muy magabuya. Muy Madeva, utsorgiani shantita chaista, sousari, sorves pora deva, surgi charaya, sorbot veda deva, deva baba, amin duka namaskar kota, amin duka din vasta. Tuchador vai baba paso, ami tuka vakanta. Muy madeva, utsorgiani shantita chaista, sousari. Sumya Jesu Christa, Baba chai pyatsputa, Sumya Deva, Deva Chishiki, Tu sousarachi, Kapahatai, Amchi kahakut, kahakut, Baba chaus miat poslai, Amche magni, ai kumbe, Muy Madeva, utsorgiani shantita chaista, sousari, Kityak povitat myahasagati, Baba chimoi me Jesu Christa, Eklots tu povi, eklots tu ismur, eklots tu por mesmur. Muy Madeva, utsorgiani shantita chaista, sousari. Amen. Pratuia, service pora, tuyen basayrola surundara gyung, tuje porjik toar kurji khatir, bagyun jiwang tuyen ubzoiloi. आमचे आदले पातकी जिणीक पाठ करून आमचे सुरवंडरा जिजूचो सगळे काळजान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोष जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजबूड चलयता सासणीच्या ससन्यांक आमेन. 아멘. इजायास प्रवेदाच्या पुस्तकावलें वाचप. जुनवानो मोशें आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चींत दिता. हांवें जल्माच्या आदीं सोरेस्परान म्हाका आपयल्लो. म्हज्या आवयच्या कुशवान सावन ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तडसारी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताच्या सावळीन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हणलें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका वडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंततालो. हांव निर्फळ वावुरलो. बेश्टोच हांवें सगलो म्हजो जीव जोरयलो. तारण आसतना सर्वेस्पोर म्हजे होक सांबाळटालो आनी देवाच्या हातांत आसलें म्हजें इनाम. सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळलो. म्हजें बळ म्हणल्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताशेशी परतून हाडूंक, इस्रायल पोरशेक नव्यान ताका एकठांय करूंक म्हजे आवयच्या कुशव्यान सर्वेस्परान म्हाका आकारलेलो. तर होच सर्वेस्पोर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें सेवा केल्यार पुरो ना,
जाकोबाच्या कुळां नव्यान उपजल्यार पुरोना इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावना प्रितुमीचे शिमेरपुर्यान म्हजी सोडवण पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो देवाचें उतोरें देवाचे उपकार अंतोर गिताक आमचो सभा गावून जातलो हे परी Tuve makarot laimur, au tu kadin vasta. Sugringain Korea. Tuve makarot laimur, au tu kadin vasta. सर्वेस्परा तुवें म्हजो ठाव घेतलाय तुवें म्हाका वळखलाय हांव केन्ना बसतां आनी केन्ना उठ्ठां तें तूं जाणय म्हज्या मनांतलीं चिंतनां पयस थावन तुका थावी हांव चलतां की आड पडटा तें तूं पळयताय सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उगट्यो सभा Tuve makarot laimur, au tu kadin vasta. सांद्यान सांदो म्हजे कूड तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या कुशवान तुवें म्हाका विनयलाय म्हजें सय म्हणल्यार एक अजाप सगळीं तुजीं कर्तुबां अजापांची ताचे खातीर तुका दिनवासता सबाब Tuve makarot laimur, au tu kadin vasta. म्हाका गुप्ती आकारलोय तेन्ना आनी भुंयचे गुपांत म्हजी कूड घालतलोय तेन्ना म्हजी तुका पुरीपूर्ण ओळख आसली म्हजे प्रकृतीच्या कांयच तुका गुपीत नासलें सबाब Tuve makarot laimur, au tu kadin vasta. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप पावलोन म्हणलें तांचो राजा जावंक देवान दाविदाक उपजयलो आनी ताचे विशीं गोवाय दिवन म्हणलें म्हज्या काळजा सारको म्हाका जेसीचो पूत दावीद मेळ्ळा सगल्यो म्हज्यो कुश्यो तो करतलो आपले बासावणे पोरमणे दाविदाचे संस्थींतलो देवान इस्रायलाक जेजू सोरवंडार उपजयलो जुआवान आख्खे इस्रायलाचे पोरचेक जिवीत बदलपाचें स्नान परगटलें तेन्ना ताच्या येण्याची खबर ताणें सांगली आपल्या जिविताचें काम सोंपोवच्या वेळार जुआवान म्हणलें तुमी चिंततात तो हांव न्हय म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी ताच्या वाणाच्यो वाडयो सोडूंक म्हाका फावना म्हज्या भावा भयणीनो आब्रामाचे कुलीच्या पुता दुवानो आनी तुमचे मोदें देवाक भेटयतल्यांनो हो सोरवंडेचो निरोप देवान तुमकां धाडला देवाचें उतर हें देवाचे उपकार उद्गार Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, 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 soy. Sorvesporat, soy, soy. Soy, soy, sorvesporat, soy, soy. तुका बालका म्हज्या भोव व्हरत्या देवाचो प्रवादी म्हूण सगलो लोक पाचारतलो कित्याक तूं दोनयाच्यो वाटो तयार करूंक ताचे फुडें वेतलोय Sorvesporat, soy, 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 soy.
Salves moram, soy, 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 soy. Salves moram, soy, soy. Soy, soy, salves moram, soy, soy. Servis potumci soviasu. Tumci sovejasu. Luca pormoni, Gesù Cristo Gesù portoman. Mój matuka sobie. Elizabeth porsut zaunci dispaule anticaik burgo zalo. Devan tice tai vor doia dacuili von aicun tici Cezara Samaria soirin daerintica porbindium caili. 8व्या दिसा बालकाची सुनत करून खायली आणि तांच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे जाकारियास म्हूण ताका नांव दवरूंक सोदतालीं पूण ताची आवयन उतर घालून म्हणलें ना ताका जुआंव म्हूण नांव दवरूंक जाय आनी तांणी तिका सांगलें तुज्या गोत्रांत त्या नांवाचो कोणूच ना तेन्ना ताका कोण नांव दवरचें काय म्हूण ताच्या बापायची कुशी सोदून काडूंक तांणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें आनी ताणें फोल मागून घेवन तिचेर बरयलें ताचें नांव जुआंव आनी सगळीं अजाप जालीं त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस करून तो उलोवंक लागलो सगळ्या शेजाऱ्यांक भिरांत लागली आनी जुड्याच्या आख्याय दोंगरी मुल्कांत ह्यो खबरो गाजल्यो आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनांत रिगोवन म्हणलें हो भुरगो कसलो उतरतलो सो तुमकां दिसता आनी खऱ्यांनीच देवाचो हात ताचेर आसलो आनी बाळक वाडटा वाडटा बुदीन ओकोण जायत गेलो इस्रायलाक सभे माजार दिश्टी पडोवेर तो अरोण्यांत रावलो जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमानी Wakali tuka Krista. मोगाच्या बाबडीनो तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार ह्या देवाची उतराची मोडणी करूंक आमचे पवित्र सभेन जेन्ना भाग्यवंत जातात तांचे परबो करतात केन्ना आमी कोत्ता जायत तांच्या जल्मा दिसा वो तांच्या मरणा दिसा सांगात तांच्या मरणा दिसा कित्याक अ डेथ ऑन अर्थ इज अ बर्थ इन हेवन पवित्र सभा तो जल्माचो दीस मानयना जीबी आसलेली जल्माचो दीस मानयता आमी गोणगोण करून पर्यान पेपराचेर घालून पर्यान पण पवित्र सभा सेलेब्रेट्स युअर डेथ डे आनी ह्या खातीर सगळ्या भाग्यवंताची परब ज्या दिसा ते मेले त्या दिसा तांची परब दवरल्या पूण पवित्र सभेन फकत तेगांच मनशांची परब आमी समरमता वी सेलेब्रेट बर्थडे ऑफ ओन्ली 3 people one is Jesus second is Mother Mary third is John the Baptist जेजू कित्याक तो देवाचो पूत जावन आसलो ताका पातोक लागूंक ना मारियाय कोताबीन जल्मली तिका पातोक लागूंक ना जॉन बातिस्ताकूय जल्मुचे आदीं पातोक लागूंक ना जेन्ना एलिझाबेथ मारीक भेट करूंक गेली तिचे कुसव्यान आसलेल्या कुशालकायेन बाडकान उडी मारली आनी थंय ताका एनॉयटींग मेवली बोगसणे मेवली जॉन बातिस्ट जल्मता आसतना पातका विणे जल्मला आनी ह्या खातीर ताचो जल्माचोय दीस आमी समरमता आनी ताच्या मरणाचोय दीस आमी समरमता बिहेडींग ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट हांव म्हणटा ताच्या मरणाचो दीस मोगाच्या बाबडीनो
If you open John 10, chapter 10, हांगासर आमकां वाचूंक मेवता ह्या भाग्यवंतान एक मिलाग्र करूं ना. आमकां भाग्यवंत म्हळ्यार कोण जायत? जो कोण ओचोऱ्यां कोत्ता, मिलाग्री कोत्ता तो आमकां व्हडलो भाग्यवंत. भाग्यवंत आंतोनीचे पांयशे आमी धांवता कित्याक ताची ओचोऱ्यां जायतीं आसा. आनेक करून दाखय म्हणटा आमी. तेरा आसा आनेक करून दाखय. आमकां भाग्यवंत म्हळ्यार पदवेदार मनीस जाका पदवी आसा ओचोऱ्यां करूंक मिलाग्री करूंक. बट John the Baptist did not work out a single miracle. At least it is not recorded in the Bible. पवित्र पुस्तकान मेळोना. Yet Jesus says he is the greatest of all the prophets. And he is the greatest among all those who are born. सगळ्या जल्मल्या रोचना परत तो व्हड मनीस जावन आसा. जेजूची उतरां. जेजू ते किरीत भाशे शेबाचकी कोत्ता. ह्या उतरांनी व्हडांतलो व्हड प्रॉफेट आनी सगळ्या बायलांक जल्मल्या भुरग्यां भितर हो जावन आसा व्हडांतलो व्हड मनीस. कित्याक जाय? ताणें अजापां करूं ना. कांय अजापां आमकां वाचूंक येना तरी आसतना जेजू ताची तोखणाय कोत्ता. कित्याक जायत? बिकॉज ही चेंज्ड लायव्स. ताणें लोकांची जिवीत बदल्लें. Working miracles is not the prerogative of a prophet. देवान ताका पदवी दिल्यार आनी केल्यार दुसरी खबर. But that is not the main thing of a prophet, मिलाग्री करूंक. जॉन बातिस्तान कितें केलें जायत? जॉन बातिस्तान जिवीत बदल्ली आपल्या उतरा वरवीं. आनी किरीत भाशेन सरवंडराक घेवंक आख्खी पोरजां तांणी तयार केली. हें जावन आसा जॉन बातिस्ताचें जिवीत. आनी आयचे वाचप सांगता तो सोबे माजार येवसर खंय आसलो? अरण्यांत आसलो. ही वॉज इन द डेजर्ट. ही वॉज इन द फॉरेस्ट. कितलीं वर्सां ताणें तयारी केली सोबे माजार येवपाक ती आमकां खबर ना. But he spent most of his life in preparation, in proper discipline to become a prophet. आनी ह्या खातीर जेजू ताची तोखणाय कोत्ता. आयज ह्या भाग्यवंताच्या जिवितांत आमकां कितें दिश्टी पडटा जायत? एक दोन वस्तू आमच्या मनान दवरुया. पयली वस्त, John the Baptist is a man with humility. ल्हानविकाय आसलोलो मनीस. जेन्ना तो स्नान दितालो पोरजीक जायते जाण ताचे लागीं विचारूंक आयले तूं तो येवपाक आसलो पळय तो? आनी तो म्हणटा ना. ही डजंट इवन टेल हीज नेम. हांव म्हणटा अरण्यांत आड्डोतलो ताडो. आपूण जो म्हणना. बेश्टो अरण्यांत आड्डोतलो ताडो. आनी जो कोण येवपाचो आसा ताचे पांयाचे वाद दिवपासून सोडूंक वाणो सोडूंक हांव पुत्तोन. आनी तो आयलो म्हणटकूच तो वाडोंक जाय आनी हांव ल्हान ल्हान जावपाक जाय. वॉट ए ह्युमिलिटी. व्हडपण नासलें. जरूय हजारांनी लोक ताचें प्रवचन सेर्मा आयकतालो, जिवीत बदलतालो, स्नान घेतालो, तरी ताका व्हडपण नासलें. आयज जायते आमचे भाव भयण मिनिस्टर जाले म्हणटकूच आमी पळयता कसलें व्हडपण तांकां भोगता. तांकां जाय सगळ्यांनी तांची सेवा केलेली. म्हाका उगड आसा थोडीं वर्सां फाटीं
मिनिस्टराची गाडी वेताली आनी फुडल्यान आनी कोणाची मोटर आसली आपणाक वाट क्लियर करून दिना म्हणून आपणाची गाडी ओवरटेक करूंक जायना देखून तो कितें करता जायत मिनिस्टर फुडें वता गाडी आपणाची थांबयता ताची गाडी बंद करता आनी ताचेर दोन पिटयता तोंडाक आपणाची गाडी कित्याक ब्लॉक करतालो काय असलें वडपण असल्या वडपणाक आयज आमी सांपडल्या मातशे दोन पयशे जाले मातशे आमी वयर सरलीं दुसऱ्यांक आमी चेपून दवरता दुसऱ्यांक आमी वापुरता जॉन बातिस्ट जरी व्हड मनीस आसलो त्या काळार तरी ताका ती काळजाची ल्हानविकाय आसली दुसरी वस्त ताच्या जिवितान आमी पळयता जे देवाचें उतर तो घेतालो तेंच उतर तो आपल्या जिवितान परगोडटालो सो देवान ताका संदेश दिलो पोरजेक तयार करूंक तो संदेश ताणें पोरजेक वांटलो आनी लोक येवन ताचे लागीं विचारताले आमी कितें करचें आमी कितें करचें आनी जॉन बातिस्ट तांकां ते भाशेन सांगतालो तुमी टॅक्स कलेक्टर जाल्यार तुमकां पडटा तितलो टॅक्स घेयात सुबेज घेनाकात सोल्जर्स देवूड काम आमी कितें करचें तो सांगतालो लोकांक लुटी नाकात आनी भाशेन सगल्यांक जिवीत न्हवसरूंक तो उलो मागतालो हे भाशेन देवाचें उतर जें तो परगोडटालो ह्या देवाचें उतर आयकून लोकांच्या जिवितांत ओ आवंडो वाडटालो आपलें जिवीत न्हवसरूंक आपलें जिवीत नवें करूंक आनी तिसरे सुवातेर जॉन बातिस्ट स्वताचो मनीस आसलो स्वत उलोवंक तो केन्नाच फाटीं रावना ही वॉज अ मॅन ऑफ ट्रूथ जेन्ना तूं स्वत उलयताय तुज्या इश्टाक तूं दुस्मान करताय जायती फावटी आमकां आमच्या जिवितान घडलां कोणेंय म्हाका कितें म्हजें वायट पळय तें सांगलां सारकें सांगलां पूण अशें सांगलां देखून हांव ताका पयस दवरलां कितले फावटी आमच्या जिवितान आमी करूंक ना जायत ताणें म्हजी खोड काडल्या देखून म्हजें वायटवेन जिवीत म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलां देखून हांवें ताची इश्टागत सोडल्या ताका सोडून दिला ट्रूथ इज ऑलवेज बिटर टू टेस्ट सगळ्यांक कोडू लागता पूण हें सोद दिवपाक जॉन बातिस्ट केन्नाच फाटीं सरूंक ना हेरोदीक ताणें सांगलें तूं तुज्या भावाचे बायलेक घेवन जियेताय हें सारकें न्हय हेरोद ताका भियेतालो पूण तरी आसतना कितें करतालो जायत हांकळेतालो पूण देवाचो तळ आयकुचे परस संवसारी आशेचो जाल्लो कुडीच्या आशेचो जालोलो जायती फावटी ताका दिसतालें हो सांगता तें सारकीं पूण सोत कितें ती जिवंक तो फाटीं सरतालो आनी हाकाच लागून ताका हें मरण पावो जालें मोगाच्या बाबडीनो आमकां सगल्यांक आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकां 3 मिशनां दिलेलीं आसा 3 कार्यां दिलेलीं आसा फर्स्ट द प्रॉफेटीक मिशन टू एनाउन्स जस्टीस टू डिनाउन्स इनजस्टीस इट इज गिवन टू अस ऑन द डे ऑफ बॅप्टिझम बावतिजमाच्या दिसा आमकां दिलेलें आसा सेकंड द प्रिस्टली मिशन आमी सगळीं यादनीक 2 भासांची पाद्रीपण आसा वन इज कॉमन प्रिस्टूड जातून सगळ्यांक आमकां वांटो आसा वन इज ओडेन प्रिस्टूड पार्टिक्युलर प्रिस्टूड म्हणटा हांव तातूंत म्हाका वांटो आसा दुसऱ्या पाद्रींक वांटो आसा देवाक उलो मारूंक देवाक आमची जिवीत भेटोवंक हें आमचें पाद्रीपण जावन आसा दिसपट्टें आमच्यानी जिवंक जाता आनी तिसरें म्हणल्यार द किंगली मिशन आमी सगळे राय जावन आसा आमी मोगाचें राज आमचे भोंवतणी आमी विस्तारूंक जाय जेजू भाशेन
So these three missions are given to us. The prophetic mission. आम्ही प्रवादी जावन आसा. आम्ही prophet जावन आसा. आम्ही याज्ञिक जावन आसा. The priestly mission and the kingly mission or shepherding mission आम्ही म्हणटा. हेच करूंक देवान आमकां विचून काडल्यात. आमच्या आवयचे कुशव्यान आसतना देवान आमकां विचून काडल्यात. पूण कितलो आमी ओताडो देवाचो आयकतांव जायत. जायते फावटी आमकां बरें बरें करून दिसता, अशें करून दिसता. पूण संवसाराची आस, जुडवांची आस, माय कम्फर्ट म्हाका बांदून दवरता. आनी जायते फावटी म्हणटा नाका आयज वचपाक. ही मिटींग आहा नाका मिटिंगेक वचपाक. आमचे फिरगोजीन थियोलॉजी कोर्स जाता. शिकया आमची इगोजीची शिकोवण कितें पळय ती आनी फुडें या. ना, आमचे पावल आमी भायर घालिना जायतीं जाणां. इंस्टेड ऑफ ग्रोईंग इन द नॉलेज ऑफ आवर चर्च, पवित्र सभा म्हणल्यार कितें, जायते फावटी आमी फाटीं सरता. आनी देवान जोरी आमकां विचून काडल्या तरी देवा सरशिल्ले आमी पयस वेता. देवाची येवजण आमच्या जिवितांत आमी पुरी करिना. तर ह्या गायनांतल्यान कितें भाशेन आमी आयकुया. आनीक ह्या कितें आपोवण्यांक आमचो जण एकल्याचो आमी जबाब दिवया. Oh, the word of my Lord, live within my being. Oh, the word of my Lord, you have filled my mind. Before I formed you in the womb, I knew you through and through. I chose you to be mine. Before you left your mother's side, I called to you, my child, to be my son. Oh, the word of my Lord, live within my being. Oh, the word of my Lord, have filled my mind. So good to be Raviya. आणि आमचो भावार्थ उच्चारून म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्वपजर बापाक, सगळ्यां पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबावलो. आंकाल मरेतान जल्मलो. 5 वर्सां ताणें कोस सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें दिवलो. तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो. सर्वपदिदार देवा बापाचे उजव्याक बसला. थंय त्या जिवे मेल्यांची मर्जी विकरूंक घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कॅथॉलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांची भोगसणी, गोंयचें जनपण, सासणेचें जिवीत. आमीन. आमची मागणी आनी आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडारी आपले पोरचे खातीर जायतो वावर करतात. हो वावर करतना तांकां जायत्या आडकोल्यांक फुडो करचो पडटा आनी तांच्या जिवितांत कोश्ट भोगचे पडटा. तांकां ह्या वेळार कृपा आनी बोल दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या भारतांत तशेंच हेर देशांनी जायत्या जाणां वेगवेगळे तळमळे सोंसतात. असल्या सोवें सरकारान खऱ्या मनान बरे उपाय घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया.
आयज आमी बागिवोन जुआं बातिस्ताची परब समोरमताना ताची थोडीं उतरां मनांत हाडुया आनी आमचें जिवीत बदलूंक शुभ वर्तमान मानून घेवंक बापाची कृपा आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या गोंयांत कोरोना व्हायरसाची पिडा वाडत वेता. पिडेवंतांची गोरचीं तशेंच हेर दोतोर नर्सी जायती सेवा चाकरी करतात. हो वावर उमेदीन तांणी करूंक आनी जेजूचे गोवाय जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सुर्गींचे बापा, बागयोन जॉन बातिस्ताचे मजतीन आमची सगळी मागणी आयकून घे आनी आमकां काळजीदार स्वताची गोवाय देवाची उतराची परकुटणार कर. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. आमेन. पेटोवनेक आमी गीत घेवया C24 मातेचे भांगार करूंक. मातीचे भांगार करून शोभता तूं एकाच उतरां. मातीतून आमची जिणे भांगार कर पवित्रात्म्या. दयाळ बापा मुक्तीपणा Mucha bablino e mujentum bolidan sur pujidar deva bapak manta toslin zamlan magat. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लागीं पवित्र सभेच्या आदवाक सर्विस्फोर मानून घ्या. देवा आमच्या बापा, स्नान दातारा बागयोन जिवान संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दाताराचो जुल्म संतोशान समरुंबून त्यात निस्कुडूंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां ओदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलोब मेंढरो जेजू सोर मनशांचो एकलो सर्वंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबीं आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांतान उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Uy, oye a mi con un favor. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदिदारान सासरींच्या देवा, सोर काड्या सोर ताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यांत आसतनाच
स्नान दातारा जिवांक तुवें संस्कार लोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सरवंडराक जल्मच्या आदींच ओळखून आपली आवयच्या कुसव्यांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप काडटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सरवंडराक जेजू क्रिस्ताक सगळे प्रवाद्या मदीं ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्रनाच्या घडणाराक इस्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुमींतलें सर्गीच्या जिविताची जोर जावंक पावली. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवाडाक ताणें दिली साक्षी. देखून सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वीर तुका वाखाणू निरंतरी तुजे मोहिमेची किर्तन आमी गायता. Povit, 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 Domaraco, sorves motum, povit, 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 Domaraco, sorves motum, zorganizo serpotnia, tuja voi Baba, utsorgi, tugasoi, sorves foraci, navienta, yeta takaso, utsorgi, बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खोशेन कसो मरण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut por gutuia. Jesu melo, Jesu chivodzalo, Jesu novia jedolo, Jesu novia jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता. आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा रगोशेंतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय.
पुनोर शिवंतपणांचो बोरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, सांजुजे तिचो पोती, भाग्यवन धर्म दुतां आनी सौर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर कित भशेन सान जोन बाप्तिस्ट, सान फ्रांसीस शावेर, सान जुजेवाज आनी सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोही मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याची सुवरवीं, त्याची सुसंगता, त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सुर पदवीदार बापाक सुरबंदून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. आमच्या सुरोंडरांत शिकवलेलें प्रार्थोन आमी धीर घेवन सुगली म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिसांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वीस प्रसोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वंतरेकता. तर आमकां ती उदार काकुतीन सर पदकांतली सुटोय आनी सर आकारांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमये जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण ते पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रातभर चलयताय सासणीच्या ससनांक समेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती वांटुया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती होच जेजू ताका येवकार दिवंक पोरजा तयार करूंक जॉन बाप्तिस्ट फुडें गेलो. ह्या जेजूक शेवंक आमी आयल्या ती सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतराक म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक गुमन्याव अर्थ. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या पोरी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोरशिलो कोड सोडूंक कोदींच म्हाका निर्मूळ नाका. आमेन.
करुया. भोव व्हडत्या देवा आमच्या दुयाड बापा, बागयून जिवांव स्नान दाताराची जल्मां परोब आमी आज संतोशान समरमली. सर्वंडारा मुखार सारको काळतो जावन ताच्या वाणाची वादी सोडूंक आपणाक पावना म्हूण ताणें ओडकून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाची कुरपेन आमी ओदीक ओदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोब काळजान आमी मागता. क्रिस्ता आमचे सुमे वरवीं आमेन. तुमकां सगल्यांक बागयून जॉन बातिस्ताची उनवनीत पोरबेची पोरबी तुमकां दिता. आमच्या जिवितांत जॉन बातिस्ता भाशेन दिसपट्टी आमी ल्हान जावंक जेजूक आमच्या जिवितांत ओदीक आनी ओदीक आमी पोरजोडूंक पावल्या प्रमाण ही आमची मागणी जावन आसा. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येत क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F3 देव आमकां जाय. देव आमकां जाय, देवाक चड मानता, बाबार्था सोता सोत मानता. बाबार्थ पोतायज तेणे क्रिस्ताची संवसारांत आमकां दवरलोले. आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तोया बाबार्थ आमचो एक व्हड भांडार. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो बादशाह. देव बाप आमचो मोगाळ बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो बादशाह.